आठव्या अध्यायाक आयल्या जाल्यार थंयसर बोंब्यांक दिल्ल्या खाणा विशयंत सां पावलू उलयता. आतां आमचे मदीं असलीं सवालां विचारतात, तांणी प्रसाद दिला आमी तो खावयेत गे. सां पावलूच्या त्या एका संदर्भारी असलें एक परिस्थिती आसली. कितें गे म्हळ्यार लोक बोंब्यांक मुर्तींक बली अर्पिताले. मनजात आतां मनजात अर्पिल्ले वेळार कितें जातालें गे म्हळ्यार ताचो एक वांटो थंयसर असत्या याजकाक वेतालो, आनी एक वांटो थंयसर अर्पिल्ले उपरांत जे कोणें अर्पील आपलें ताका मेळटालो. तिसरो वांटो थंयसर देवळांत जेवण वाडटालें अन्नसंतर्पणे बरें. तेन्ना जे कितें हांगासर बोंब्याक अर्पिल्लें खाण आसा तें थंयसर जेवणाक वापरतालें. आनीकय उरलो जाल्यार चिंते एक पाडो मारिल्लो जाल्यार वा रेडो मारलो जाल्यार कितलो वांटो काले करचें, त्या देखून उरलो वांटो कितें करतले म्हळ्यार ते मार्केटींत वचून विकताले. आतां क्रिस्तांवांनी वचून मार्केटींत असलें खाण आडयेत गे, ते मांस खावयेत गे म्हणचे तांचे थंय एक दुबाव आसलो. आतां हो दुबाव सां पावलू कशें परिहार करता? पयल्यान पयलें सां पावलू म्हणटा, आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले आसात, आनी निजाकी तसले देव आनी सोमी जायते आसात, तरी आमकां आसा एकच देव बाप, ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात आनी ताचेशी आमी वेताव. आमकां आसा एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त, ताचे मुखांत्र सर वस्तू रचल्यात आनी ताचे मुखांत्र आमी जियेताव. कितें म्हणटा सां पावलो? सां पावलो म्हणटा बोंबी आसात वय, अन्य देव आसात वय, पूण उडास दवरा, आमकां आसा एकलोच देव, आमकां आसा एकलोच क्रिस्त. त्या देखून त्या बोंब्यांचेर आमी भावार्थ दवरी नांव देखून, त्या मुर्तींक आमी पात्य नांव देखून तांकां अर्पिल्लें खाण तुमी खावयेत. हें पयलें वाद सां पावलोन मांडचो. पूण उपरांत तो एक जागृतकाय सांगता, हें बारीकच गरजेचें. तो म्हणटा पळया, कोण एकलो तुका एक जाणारी मनशाक बोंब्यांक समर्पण दिल्ल्या देवळांत जेवणाक बसलेलो पळयता म्हूण चिंत्या. चिंत्या तूं तें बोंब्यांक अर्पिल्लें खाण घरा हाडटाय, वा थंयसर तांणी हाडिल्लें प्रसाद तुका मेळटा, वा तांणी थंयसर वाडिल्लें जेवण तूं जेवताय, आनी तेन्ना आनी एकलो भाव तुका पळयता. ताचें अंतस्करण अस्कत आसा जाल्यार तुका पळोवन बोंब्यांक भेटयलेलें खाण खावंक ताकाय धैर्य मेळटलें न्हय गे. चिंत्या तूं भावार्थान घट आसाय, तूं ताचेर पात्य न्हय, तुका खावचे वरवीं कांय जायना, पूण तो मनीस अस्कत आसा. आतां तुवें खावचें, तुवें त्या प्रसादान सेवचें तो पळयता, आनी तासो भावार्थ घट ना. आतां कितें जाता? ताका स्कांदल जाता, तो ताच्या भावार्थान दंडळटा, तूं कथाय म्हणून तोय खावंक वेता. आतां कितें जाता? ताका मागीर दुबाव येता. आतां कितें जालें पळया, तुवें केल्ले वरवीं तुज्या देखी वरवीं तो पातकान सांपडलो, ताचो भावार्थ दंडळ्ळो. त्या देखून जर अशें तूं आनी एकल्याच्या पातकाक कारण जाताय जाल्यार तूं तें खावंक वचनाका, ताचे बदलाक तें खायनासतना रावचेंच बरें म्हणून सां पावलो थंयसर आमकां सांगता. म्हळ्यार मुखार भोवन निबडिनो सां पावलो कितें सांगता हांगासर? आमकां आनी एकल्या थंय हुस्को आसा. कशें हांव म्हजें साल्वासांव जोडटां, तशें आनी एकल्यांनी साल्वासांव जोडूंक आसा. ताणेंय सर्गांक वचूंक आसा, ताणें सर्गाक वेताना हांवें ताका कुमोख करूंक आसा. त्या देखून तुवें दुसऱ्या विशयं ती इल्ली काळजी इल्लो हुस्को दाखोवंक जाय म्हणून सां पावलू म्हणटा. आनी अखेरेक नव्या अध्यायेंत सां पावलू ताणें आमचे खातीर कसलो सकड त्याग केला म्हूण तो शिकयता. आतां हांगा पळया, आतां हांवें सांगलेल्या विशयेंत बोंब्यांक दिल्लें खाण खायनासतना हांवें आनी एकल्या म्हज्या अस्कत भावा खातीर त्याग करचे म्हणटा. कित्याक? ताच्या पातकाक हांवें कारण जाय नजो. आतां सां पावलू आमचे खातीर, आमकां सल्वासांव दिवचे खातीर, आमकां बरी खबर दिवचे खातीर ताणें जायतो त्याग केला,
त्याप्रमाणे हेरांच्या बरेपणा खातीर आम्ही त्याग करूंक तयार असा जे म्हणू तो थंयसर म्हणटा. चार वाद तो मुखार दवरता. कसलो वाद?